बाकी सगळे थैद राहा आयज आमच्या पेडण्यान आयज आमचो शिगमो उत्सव हो बऱ्यान बरो आयज हांगासर आमचो सेलिब्रेट जातलो कित्याक जे आयज आमच्या शिगमो उत्सव आमचो शिगमो उत्सव कमिटी ही आमची पेडण्याची आयज सगळे हांगासर येयल्ली आसा तशेंच आमच्या कावन्सिलर चेअरपर्सन वायस चेअरपर्सन तशेंच कावन्सिलर तशेंच माझे सगळे पेडण्याचे सरपंच पंच मेंबर्स डेप्युटी सरपंच तसेच आमचे सगळे कार्यकर्ते धडाडीचे आणि सगळे आमचे पेडणे कमिटीचे सगळे हांगासर आयज येयल्ले आसा आयज आमकां गव्हर्मेंटान बऱ्यान बरो हो आमचो पेडण्यान परत जो काल 2 दीस आमकां दिल्ले आसा 24 आनी 25 तर काल आमी बऱ्यान बरो आमचो प्रोग्राम काल घडोवन हाडलो आसा आनी काल बऱ्यान बरे लोकांनी खूब प्रतिसाद दिलो खूब लोक जालो ते हेका तशेंच आयजूय बी म्हाका दिसता खूब बरो लोक जाल्लो आसा आनी आयज हो जो कार्यक्रम आसा तो आमचो ट्युरिजम मिनिस्टर आयज येवपाचो आसा ते बी कार्यक्रमाक आनी तशेंच आयज आमच्या गव्हर्मेंट आमची आमची परंपरा जी आसा आमची जी शिगमो उत्सव जे आदी पासून हे घडोवन येयल्ले आसा आनी जे आमची परंपरा टिकोवंक लागून आमचो बरो डायनेमीक CM डॉक्टर प्रमोद सावंत ही आमची परंपरा अशीच रावची म्हणून तो खूब काम बरें करता कित्याक अशेंच आमच्या सगळ्या हेतून आमच्या आयज आमच्या पेडण्यान जाल्यार आनी थोडे सगळ्या आमच्या गोंयच्या हेतून आमच्या ही परंपरा चालू आसा आनी हिंदू धर्माची ही परंपरा आयज आमचे हो शिगमो उत्सव हो आमचो रमटामेळ जाता तशेंच चित्ररथ जाता चित्ररथ करपाक पासून ताका खूब मेहनत लागता आमच्या बऱ्यान बरे यूथ आमचे हे चित्ररथ करता तशेंच रमटामेळ ही आतां रमटामेळ म्हणत ती हें न्हू कित्याक जे पळय रमटामेळ ते आपले मेहनत घेतात मेहनत घेवन ते प्रॅक्टीस करतात महिना 2 म्हयने तांकां प्रॅक्टीस करपाक लागता खूब बरें दिसता कित्याक ही परंपरा आमची अशी टिकोवन दवरपाची आमचो डायनेमीक CM बरें काम करता तेणी अशेंच काम करचें आमचो सगळ्यांचो सारको सदांच आसतलो आनी जी पेडण्याक लागून तेणी आयज आमकां 3रे वर्स आयज आमकां हो शिगमो उत्सव आयज आमकां हांगासर दिल्लो आसा आनी आमचे पेडण्याचे लोक खूब खूश आसा कित्याक तांकां तेंच्या पेडण्यान पळोवंक मेळटा ताका लागून आनी अशेंच म्हाजें काम आसतलें पेडण्याक लागून आनी बऱ्यान बरें अशेंच प्रोग्राम घडयत आसतलो आनी हे आयज आमचो शिगमो उत्सव हांगासर हें जातलो ते लोकांनी सगळ्यांनी बरो हे दिवचो प्रतिसादूय दिवचो आनी तेंच्यांनी वयतानाय बी कॅर घेवन वयचे इतलें सांगपाक मागीर आता उद्घाटन व्यवस्थित जालां बरें टायमींग जालां आता फुडले जे चित्ररथ आसतले किंवा जे लोकनृत्य आसतले ती टायमार जातली न्हू नाल्यार डिले जातले फुडले आहा पळय कित्याक खुबशे हे पळयलां हांवें सगळे कडेन 2 जाता खंयसर 7 पासून जाल्ली आसा हो टायम असो जावचो ना पेडण्यान हांवें ऑलरेडी हे स्ट्रक्चर हांकां दिल्ले आसा जे आमचे गव्हर्मेंटाचे आमचे PI बाकीचे तांकां सगळ्यांक सांगलेले आसा जाता तितले फास्ट मूव करपाचे आनी जाता तितले बेगीन हे सोंपोवपाचो थँक्यू सर काय करा
आमच्या लाईटीच आहे. हा, ते लाईट. तीन फर्स्ट प्राइज